शिरगांव मयेच्या ब्लॉक 2 खातीर दिवचले पर्यावरणीय भौशीक सुनावणी जाली। तातूंत भोवतेकांनी गांवांतल्यो झरी, बांयो, उदका स्त्रोत, घरां, देवळां भायर दवरपाक लायली। प्रदूषण जावंक फावना, थळ्यांकच रोजगार मेळपाक जाय अश्यो कांय अटी घातल्यो। जाल्यार दुसरे कडेन एक्टिविस्ट आनी पर्यावरण तज्ञांनी ही लोकांच्या दोळ्यांत धूळफेक असो आरोप करतना सुनावणी बोगस म्हूण सांगली। पहिला मय गोवा इंडिया हांगासून येयला। आता पहिला गोवा मय इंडिया कित्याक म्हटलें तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय की पहिला हो गांव जो आसा तो मय मतदारसंघान आसा आनी आमचे पहिला गांवाचें नांव ह्या रिपोर्टान तुमचो जो रिपोर्ट तयार केला थंयसर खंयसरूच ना। गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान साळगांवकार शिपिंग कंपनी प्रायव्हेट लिमिटेडाच्या शिरगांव मये मिनरल ब्लॉकात 2 ब्लॉका खातीर नारायण झांटये बहुउद्देशीय सभाघरात पर्यावरणीय भौशीक सुनावणी घेतली। गांवांतलीं घरां, झरी, देवळां बफर झोना भायर दवरात, खण मालाची येरादारेक लागून गांवांत धुल्ल पातळपाक फावना, थळाव्यांकच रोजगार दियात अश्यो मागण्यो फुडें आयल्यो। तशें केल्यारच खणी सुरू करपाक दितले, थळाव्यांनी सांगलें। There are some houses in survey number 47 and 48. There are around 25 houses which are there, which should be excluded. Second, the buffer zone जो define केलेलो आसा 50 मीटर म्हणून तुम्ही सांगला काय हांगा। तो buffer zone कसो आसा? थंयच्यान कोकण रेल्वे गेल्ली आसा। कोकण रेल्वे itself has 50 meters तेंची एरिया आसा आणि ती 50 मीटर एरिया जाली की त्याच्या मुखारच्यान 50 मीटर बफर झोन आसचो। ही माझी सेकंड रिक्वेस्ट आसा। थर्ड माझी रिक्वेस्ट आसा जे टेनंट आसा ते ह्या सर्वे नंबरचे तुम्ही डिफाइन केल्ले आसा फ्रॉम 47 टू 59 दिस ऑल कम जे म्हाका लागता ते हांव उलयता ते तांकां सगळ्यांक जे टेनंट आसा तांकां कन्सेंट टर्म्सान घेवपाक जाय। एंड लास्ट जे आसा जो ट्रांसपोर्टेशन जाता मेजर ट्रांसपोर्टेशन is happening from Koira village from survey number 47 to survey number 12 starting including of 56 57 58 59 जो रोड कंपनी फॉलो करतली तेका 6 मीटर पत्रे लावपाक जाय सो दॅट नो जे डस्ट पोल्यूशन आसा पळय गांवांत येवपाक जायना। घरांनी कोणाक तरी रावपाक रुमाक दिता तो जो इनकम सोर्स आसा तो टोटली कॉलॅप्स जाता। त्या खातीर विरोध करतना हो सगळो विचार करचो कोणी तो विरोध हो करूंकूच जावो। हांव तरी सुद्दां तुमचे कडेन मागणी करता की जे साळगांवकर शिपिंग कंपनी प्रायव्हेट लिमिटेड जो ब्लॉक 2 जो आसा हेका सपोर्ट करतना जी आमच्या ज्या क्षेत्रफळान ज्या ह्या साळगांवकर मायनिंगाच्या लिजान जितकी देवळां येतली घरां येतली तांकां भायर काडचे। डिपेंडंट जे लोक आसा या टोटल डिपेंडंट लोकांचे कितें परिणाम जातलो हेजो कोणी तरी विचार करूंक जाय। थँक्यू। जावं शेतकार भाव आसतले ते कामगार वर्ग आसतले जावं ट्रकवाला आसतले ड्रायव्हर आसतले। तो सर्वे नंबर आसा 57 जो लिजान आसा। आता हांव कित्याक उलयता कित्याक हो लीज जो आसा हो लिजान आमचे जे आसा की आमचे ह्या लिजाचे म्हणजे लिजान जे आमचे नंबर काडले सर्वे नंबर तितून आमचे खंयचोच पहिल्या गांवाचें नांव ना। त्या सर्वे नंबरची सर्वे नंबर आमी तुमी इन्क्लूड केल्या मये मतदारसंघात तितून आमचो सर्वे आसा तितून 3 देवळां आसा श्री देव ब्राह्मणेश्वर हे गणपती हे आनी एक आसा तशी 3 देवळां आसा जी ह्या सर्वे नंबरान ती खंयचोच इन्क्लूड करूंक ना ह्या रिपोर्टान। हांव मुद्दम रिपोर्टाचें नांव कित्याक घेता तर कित्याक आतां बाकीचे सगळे गांवचे आमच्या सायडीन 5-6 किलोमिटर रेंजीचे जे आसा तेंची सगळी देवस्थानांची तुमी नांवां इन्क्लूड केल्या खुबशीं नांवां इन्क्लूड केल्या म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना करची आनी ती देवळां तशेंच लोक वस्ती आमचें घर जें आसा तें इजान पडटा म्हणून म्हाजें म्हणणें आसा की तें तुमी खंय तरी रेकॉर्ड करून घेवचें त्या पोल्युशन कंट्रोलाक कित्याक तर मायन्स चालू जाल्या उपरांत जो कितें इफेक्ट एडवर्स इफेक्ट आसा धूळ म्हणा पोल्युशन म्हणा कितें वॉटर पोल्युशन सगळें जें आसा तें आमच्या घराच्या सायडीच्यान व्हांवता वारें व्हांवता उदकूय व्हांवता सगळें जाता। ह्या खातीर म्हाजी पयली ही आसा की तुमी आमचे हे जे सर्वे नंबर आनी हे आमची देवस्थान ही इन्क्लूड करची। जाणें हाचे आदीं 50 वयर हियरिंगां एटेंड केल्यात जाका गोंयचो पर्यावरण लढ्यांतलो म्हत्वाचो शिलेदार मानतात। त्या रमेश गावसाक फकत 3 मिनटां उलोवपाक सांगलें। आयकात रमेश गावस आनी शेतकार सखाराम पेडणेकारान घेतिल्ली हरकत। In the last public hearing, it was 10 minutes given. And in this public hearing, you say only 3 minutes. Why to have a public hearing of 3 minutes?
You cancel it. You cancel it 3 bits. What can be spoken? The EIA is around 400 pages. This is only your opinion. Not my opinion. He showed me the procedure which is given by given all the time. He showed me the legal procedure all the time. Here you, when you want particular, you can put up. 2006 notification doesn't speak anything on timing. Then you I can was put for 1 hour. Then No, I was speaking 1 hour. I have participated in 50 public hearings where there is no restriction of timing. बेल्लारी जे आसा ते कशे लोकांक फटयता आनी फ्रॉड अशा प्रकारची EIA तयार करता. देर इज नो फॉरेस्ट लँड विदीन द मिनरल ब्लॉक एरिया as the area is located on the foothills of western ghats and receives heavy rainfall. आता ही एरिया वेस्टर्न घाटच्या फूटहिल्स कडे खंय आसा? हे जाली हेची शिरगांवची. आता हांव वेदांताचें सांगता. द एरिया इज लोकेटेड ऑन द फूटहिल्स ऑफ वेस्टर्न घाट्स बेल्ट एंड विदीन एंड रिसीव्स हेवी रेनफॉल. कितें फरक आसा तो सांगा. आनी तूं म्हणटा कितें ती वेस्टर्न घाटच्या फूटहिल्स कडेन आसा. वेस्टर्न घाट उरलो खंय आनी दिवचलच्यो मायनी उरल्यो खंय? दिवचले जॉग्राफिकली फिजिकल फिचर्स ह्याच्या प्रमाणे दिवचली आसा ती प्लॅटोईक रिजनान आसा. वेस्टर्न घाटच्या फूटहिल्स कडेन ना. वेस्टर्न घाट कडेन सत्तरी आसा, केपें आसा आनी सांगे आसा. कळ्ळें? दिवचले ना. पण कितले फ्रॉड आसा म्हणजे हेणी कांय स्टडीज करूंक ना. तो हॉटेलान बसून सगळे कट पेस्ट केला, कॉपी पेस्ट केला आनी तो भायर न सरता हे सगळे तेणी बरयल्ले आसा. तेणी म्हणून म्हाका कन्सल्टंट जाय आसलो की वेस्टर्न घाट खंय आसा आनी दिवचले खंय आसा हें म्हाका सांग म्हणून. म्हणजे ताका खबरूच ना दिवचले खंय आसा आनी वेस्टर्न घाट खंय आसा. तरी आसतना तो EIA तयार करता. बेल्लारी ही फ्रॉड आसा. EIA तयार करणारी कंपनी कन्सल्टंट आसा ती फ्रॉड आसा आनी तांकां काही लाखांनी रुपया मेळटात. ते घेतात, 5 स्टार हॉटेलान बसतात, एअर कंडिशन रुमान, थंयसून सगळे पयलींचो जो आसा तोच घेतात आनी तितून जे कितें जाय ते कट पेस्ट करून घालतात. फक्त फिगर्स आसतात ते बदलतात. म्हणजे आमी जशे टिचर भुरग्यांक जशे फिल इन द ब्लँक्स दितात तशे फिल इन द ब्लँक्स दवरतात. ते मागीर त्या मायनीच्या प्रमाणे ते घालतात. कितली एरिया, कितले इतकेच फिल इन द ब्लँक्स हे काम करतात आनी बाकी कांयच करना. पण तुमी पब्लीक हियरींग घेता, इट इज अ मोकरी ऑफ द पीपल. मोकरी ऑफ द नोटिफिकेशन ऑफ 2006 14 सप्टेंबर 2006 ची मोकरी आज हांगासर पळोवपाक गावली. आमी पळयता की फाटल्या दिसांनी आमोण्यान सर्वे जाली. आमोण्यान 300 लोकां थंयसर येयले. 280 लोकांनी विरोधान मतदान केलें आनी तरी सुद्दां EC ग्रांट जाली. तशेंच आयजूय तेच परिस्थिती आसा. ही EC ही धूळफेक आसा. म्हणून ग्रावंड लेवलाचेर जो पर्यंत सरकारी यंत्रणा ज्यो आहा त्यो वयच्यो ना तो पर्यंत लोकांच्यो ज्यो अडचणी आसा ह्यो लक्षांत येवच्यो ना. आयज जे डायरेक्टली मायनिंगाचेर इनवॉल्व जाल्ले आसा लोक, म्हणजे तेजेर डिपेंड आसा, ते लोक आपले डायरेक्ट मत मांडटा आनी आमकां विशय हे जाय म्हणून सांगता मायनिंग चालू जावपाक जाय. आतां मायनिंग चालू जावपाक जाल्यार EC हो इम्पॉर्टंट विशय आसा. एनवायरमेंट क्लियरन्स. तर एनवायरमेंट क्लियरन्साक लागून ज्यो कितें अडचणी आसा, जे कितें थंयसर वाट लायिल्ली आसा पयलीं, हेची सुटका पयलीं जावपाची गरज आसा. पूण ती आयज सरकार खंयच करिना. फाटल्या चौगुलेक जे लीज एग्रीमेंट केलो त्या लीज एग्रीमेंटांतल्यो प्रत्येक गोश्ट सरकारान आमची पडताळून पळोवची. जाल्यार तेंच्यांनी एग्रीमेंटा प्रमाणे थंयसर क्लियरन्स केलो काय कितें, पीठ पुरलें काय कितें, थंयसरली निसर्गाची जी हानी केल्या ती परत आसा तशी जाग्यार हाडली काय कितें, शेतांनी जी माती केल्या ती क्लियर केली काय कितें. ह्यो गजाली जो पर्यंत प्रायमा फेसी जायना तो पर्यंत तुमी नवे लीज खंयच्या आदाराचेर दितात आनी नवे EC तुमी खंयच्या आदाराचेर क्लियर करतात. म्हणून हांव म्हणटा की ही धूळफेक आहा. आमचो ठामपणे ह्या गोश्टीक विरोध आसा. जर सरकारची खंयची यंत्रणा जर ही EC दिवनूय मायन चालू करपाक येयली, आमी थंय आडवे रावतले आनी आमच्या वयरसून बुलडोजर घातलो जर ते आमकां परवाना किंवा खंयच्या आमकां केसी पुलिशेन सुद्दां दामून दवरले, आमी खंयच्या बेलीकूय वयचे ना आनी खंयच्या कोर्टानूय वयचे ना सोडवणूक करपाक. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर.